जायतीं वर्सां पातकान भोंवला आतां तोरी पुलकून येता भाव भयणाचेर पातो केला आतां तोरी माफी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. पितेच्या भाव भयणांनो, देवाचें उतर आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत वाचता ताचे नियाळ करता. पूण त्या उतराचेर आमी नियाळ केल्यारूच पुरो न्हय, पूण त्या उतरा वरवीं आमच्या जिवितांत फळ दिवंक आनी उतर देवाचें उतर फळादीक जावंक आमी वावरूंक जाय. तर हीच कृपा आयच्या ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया. बुडी सोबार पावटी आमी चुकल्या तर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाचें एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावंय. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सुमया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमया काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे मीस हांव भेटयता मानुएल डिकोस्टा ह्या आमच्या भावाच्या इंतेसावा खातीर. आमचे मागणें आमची गरज आमी देवा फुड्यान दवरुया. जे आयज आपलो जल्माचो दीस संभरमतात तांचे खातीर आमी मागुया. जी कश्ट होतात, पिडींत आसात, एकसुरी जी येतात तांचे उगडास करून मागत. संवसाराचे शांती खातीर मागुया. पाप साहेबा खातीर आमचे मागणें आमी चालूच दवरुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीत काळार धुणवण करून आमचे पातकी सोयीब आमी दोमायता. तुका उतरिकून आमची काळजां तुज्या मोगान अदीक अदीक पेटोवन दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकां वेलें वाचप. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बरफ मळबा थावन पडटा आनी बेस्तेंच परतून चडनात, बगर वोंप्यांक बी आनी जेवतल्यांक जेवण दिवपाक जमीन शिंपता आनी सुफळ करता आनी किल्लायता. तशेंच म्हजे तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावंक म्हजेशी परतून येना. बगर म्हजी खुशी पालता आनी हांवें करूंक फरमायलां तें शांती पावयता. देवाचें उतर आमचो जबाब जातलो. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाचे तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. म्हणुया, उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची कित्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळे म्हजे आकांतल्यांतलो म्हाका निवारता. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगळ्या तळमळांतली निवारता.
ताचेर दोळे लावून रावतात, तुमी सोंतोसान मुरगोडटात, तकली पोंदाक घालून तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनीक सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवालो जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळांतली निवाडटा. सर्वेस्पोर खोट्या मनशांक पाट वळटा, प्रितुमेलो ताचो उगडास नाच कोत्ता. सर्वेस्पोराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसा, ताच्या मागण्यांची बोब ताच्या कानार पावता. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळांतली निवाडटा. बरीं मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचें आयकोता आनी सगल्या आकांतांतली तांकां निवाडटा. जाचें काळीज दुखवलां खोंतवलां ताचें सवें सर्वेस्पोर आसाच. जाचें मन कळवळटा वळवळटा ताचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळांतली निवाडटा. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. एकदां जेजून म्हणलें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशा परी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतले अशें तुमकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशीं आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिनात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितो. पूण तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिनात आसात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, एक खरो क्रिस्तांव कसो आमी दर दिसाक देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी पाळपी जावंक गरज. देवाच्या उतराचो फळ वो देवाच्या उतर फळादीक करूंक आमच्या जिवितांत आमी गरजेचें. हाचे पयलें वाचप आमकां उगडास करता. देव म्हणटा, जें कितें हांव उलयलां, जें उतर तुमकां पावलां तें सगलें उतर पाडून येतलें, सगलें सुफोड जातलें. आनी आपसो इसायास प्रवादी आमकां उगडास करून म्हणटलो, म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर म्हजी कुशी पाडल्या बगोर म्हजेशी तें परतून येना. प्रितीच्या भाव भयणानो, आनी ह्या प्राचीत काळांत आमी आसां तेन्ना जावं आमचें मागणें, जावं आमचो उपास वो जावं आमचें धर्मदान आमी करता तें सुफळ जाल्लें देवाक जाय. देव आमचो बाप हें ओळखून सदांच ताचेर आमी विस्वास धरून जिवंक गरज. आनी दर एक ताळणी जेन्ना आमकां येता तेन्ना देवाचो पूत कसो, देवाची धूव कशी हें जिवंक आमकां एक आव्हान करता. आनी ह्या ताळण्यांचेर तर हांव जैत व्हरतलों. देवा सारको हांव तो जातलो, देवाची धूव कसो, देवाचो पूत कसो तर आमी जियेतलो जाल्यार मागण्यांची आमकां सगल्यांक गरज. मागण्या वरवीं ह्या आमच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरून आमी ह्या देवाची कोरी पूत धुवो कशी जिवंक पावतल्यो. पिरच्या भाव भयणाचो, जशें हाचे पयलें वाचप आमकां उगडास केला की देवाचें उतर निर्फळ जायना आनी निर्फळ जावचें ना. तेच परी आमचे बापा मागणें शिव वर्तमानांत जेजून सांगलां, जेन्ना तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें मागणें करात. आनी आमचे बापा हें मागणें देवाचेंच उतर. तो देवाच्या उतरांत आमकां मेळ्ळां की देव आमकां सांगता दर दिसाची गरज तो पुरी करता. आमची सगलीं पातकां तो बक्षिता आनी सूर वायटांतलीं
तो आमकां निवारता. तुरे देवाचें उतर आयज आमी मानून घेवया आमच्या जिवितान आनी ही आमची बापा आमकां उगडास करता दॅट गॉड इज अ प्रोवायडींग गॉड, ही इज फॉरगिवींग गॉड एंड ही इज डिलिव्हरींग गॉड. तुरे देवाचेर आमचो गोड विस्वास धरून जेन्ना आमी मागणें करता तेन्ना न्हय उतरांचो बोड कसो, पूण आमच्या काळजांतल्यान केल्लें भोक्तीचें मागणें, काळजांतल्यान केल्लें खरी आमची गरज देवाक पावूंक आयच्या दिसाक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक आदार आनी कृपा मागुया. बेटोने गीत घेवया C18 पेज 36. Nicundo somor vita, amci mona somor puia, admicundo toiar corda, calza amci toiar coria, Yanigda caros vetoita, Ami amci jinbetoya, Christa rogoto condita, Pio kami aiti zavia, Surgीच्या वंटोयार जातले, मुक्तान मारूक लागी सोर्या, क्रिस्ता रगत पिवून जातले, आमच्या आत्म्याक दादोस कोरया. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुतवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा सोर वस्तूंच्या रोसणारा, तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्लीं देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मोय पासान मानून घे. ताचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां मेळटा तो आदार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या जिविताक आमकां उपकार असो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वाचूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमची पातकी सोयीब आमी दोमावन दवरतल्यो अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्यो. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमी काळजान उदार जातल्यो आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्यो. हे परी आमचे सुरवणीचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दोतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर, सुर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तीच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोडें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू आमी हो खाताव आनी एक आवसींतलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तालोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पूड जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवामाई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन धरून धुता बागेवन जुजे वाज आनी सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी बराबर उचारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिल्ले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिल्ले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिल्ले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत घेवया D28 पेज 62. म्हज्या जेवणाक येयात भाव भयण कोशी बसात म्हज्या कुडी रोगतान कोशी दादोस जाया
म्हज्या जेवणाक येयात भाव भयण कशी बसात म्हज्या कुडी रगतान कशी दादोस जायात जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें उंडो मोडून वाटात जिवान भरून वचात तुमी चुंडो जायात दुसऱ्याक जिवान भरात उंडो मोडून वाटात जिवान भरून वचात तुमी चुंडो जायात दुसऱ्याक जिवान भरात जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें उभी राहूया. प्रार्थुया. देवा काकलूच सरा बापा ह्या देवीक गुटा वरवीं आमच्यो संवसारी ओडण्यो दोमावंक आनी सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. शेवटा गीत घेवया I9 पेज 119. Jesus Mosia tuše raupatieta bosu mosi isogli patka So